नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारताचे स्टार्टअप इकोसिस्टम दाखोवपी स्टार्टअप महाकुंभ नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपम हांगा आयज सावन सुरू जाता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं तेलंगणाच्या जगतियालात विजय संकल्प सभेक मार्गदर्शन करतले. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी (NTA) पयलीं जाहीर केल्ल्या प्रमाण मे म्हयन्यांत 15 ते 31 तारखेमेरेन CUET UG परीक्षा जातली. रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांणी इतिहासीक 5व्या फावट राष्ट्रपती वेंचणुकेंत जैत मेळयला. खेळांत काल रातीं नवी दिल्लीच्या अरुण जेटली मैदानार रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरून दिल्ली कॅपिटल्साक 8 गड्यांनी हारोवन बायलां प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तीचें वस्तादपण मेळयलें. आतां पुराय खबरो. भारताची स्टार्टअप इकोसिस्टम दाखोवपी एक व्हडली कार्यावळ स्टार्टअप महाकुंभ आयज सावन नवी दिल्लींत सुरू जातली. ही कार्यावळ ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेमेरेन भारत मंडपमांत जातली. ह्या कार्यावळींत AI, B2B, एग्रीटेक, डीप टेक, क्लायमेट टेक, गेमिंग, ई-स्पोर्ट्स, फिनटेक, इन्क्युबेटर आनी एक्सेलरेटर ह्या दालनां सयत वाठार केंद्रीत दालनां आसतलीं. स्टार्टअपांक व्हेंचर कॅपिटलिस्ट, गुंतवणूकदार आनी संभाव्य वेवसायीक जाळवणदारां कडेन आविश्कारकांच्या स्पेक्ट्रमा कडेन जोडपाचो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. राष्ट्रीय राजधानीत इतल्या व्हड प्रमाणांत आयोजीत जावपी ही पयलीच कार्यावळ आसा, अशें नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत उलयतना DPITचे सचीव राजेश कुमार सिंग हांणी सांगलें. भारतांत तिसरी व्हडली स्टार्टअप इकोसिस्टम आसा आनी दर दिसा व्हड प्रमाणांत स्टार्टअप हे वळेरेंत भर घालतात, अशें राजेश कुमार सिंग हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे कार्यावळींत वांटो घेवपाची आस्त आसा. ह्या महाकुंभात 2000 परस चड स्टार्टअप, 30,000 फुडाराचे उद्देजक, 50,000 वेवसायीक भेटीदार, हजारांनी गुंतवणूकदार आनी 10 देशांतल्या 500 वयर इन्क्युबेटर आनी प्रतिनिधी मंडळां वांटो घेतली. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी आज सकाळीं तेलंगणाच्या जगतियालात विजय संकल्प सभेक मार्गदर्शन करतले. सभे खातीर भाजपा फुडाऱ्यांनी सगळी वेवस्था केल्या. प्रधानमंत्री मोदी आयज सकाळीं 11:30 वरांचेर गीता विद्यालयाच्या मैदानाचेर भौशीक बसकेंत उलोवप करतले. निजामाबाद, करीमनगर आनी पेडापल्ली संसदीय मतदारसंघातले भाजपाचे उमेदवार ह्या बसकेक हजर आसतले. लोकसभा वांगडी अरविंद धर्मपुरी आनी पक्षाचे निजामाबाद जिल्लो अध्यक्ष के. दिनेश कुमार हांणी ह्या भौशीक सभेच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. फाटल्या 5 दिसांत मोदी हांची तेलंगणांतली ही तिसरी कार्यावळ. देशाच्या दक्षिण भागांतल्या 5 राज्यांच्या भेटीचो एक भाग म्हूण हाचे पयलीं तांणी मलकाजगिरी हांगा जाल्ल्या मेगा रोड शोत वांटो घेतलो आनी 2 दीस आदीं नगर कुर्नुलात विजय संकल्प सभेक मार्गदर्शन केलें. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी (NTA) पयलीं जाहीर केल्ल्या प्रमाण मे म्हयन्यांत 15 ते 31 तारखेमेरेन CUET UG परीक्षा जातली. ह्या काळांत मे म्हयन्यांत 20 आनी 25 तारखेक सार्वत्रिक वेंचणुको आसात. 26 मार्चाक अर्ज भरपाची निमाणी तारीख जाल्या उपरांत CUET UG खातीर नोंदणी केल्ल्या विद्यार्थ्यांची संख्या आनी तांची परीक्षा केंद्रां कळटली, अशें UGCचे अध्यक्ष M. जगदेश कुमार हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलां. ह्या आंकडेवारीचेर आनी वेंचणुकेच्या तारखेचेर आदारीत NTA 15 ते 31 मे ह्या काळांत CUET UG परीक्षेचें वेळापत्रक जाहीर करतले, अशें तांणी सांगलें. वेंचणूक आयोगान वेंचणूक वेळापत्रक जाहीर केल्या उपरांत राजकी पक्षांनी रॅलीचें आयोजन करून वेंचणूक प्रक्रिया सुरू केल्या. तशेंच वेंचणूक आयोगान वेंचणुके खातीर विस्तारान मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. आदर्श आचारसंहिता लागू जाल्या. आयतारा आंध्र प्रदेशांतल्या पालनाडू जिल्ह्यात राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी (NDA) खातीर वेंचणुकेच्या पयल्या रॅलीत उलोवप करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी NDA युती प्रादेशीक आकांक्षा आनी राष्ट्रीय उदरगत ह्या दोनूय गजालींचो विचार करून मुखार वता, अशें स्पश्ट केलें. विकसीत भारता खातीर विकसीत आंध्र प्रदेश उबारप हो NDAचो हेत आसा, अशें तांणी सांगलें. आंध्र प्रदेशांत NDAचें डबल इंजीन सरकार आसल्यार हांगाच्या उदरगतीक आनीकय गती मेळटली, अशें मोदी हांणी सांगलें. शेतकारांच्या ल्हान ल्हान गरजां कडेन सरकार लक्ष दिता, अशें तांणी सांगलें. PM किसान सन्मान निधी खाला ह्या वाठारांतल्या शेतकारांक 700 कोटी रुपयां परस चड पयशे मेळ्ळ्यात. तशेंच आपल्या सरकाराच्या काळात जायत्या मुखेल शिक्षणीक संस्थांचे उक्तावण वा बुन्यादी फातर घाल्यात, हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. तांणी नागरिकांक विकसीत भारता खातीर डबल इंजीन सरकार वेंचून काडपाचो उलो मारला.
आंध्र प्रदेशाच्या अभिमानाचो अनादर केल्ल्यान काँग्रेसीचेर टिका करून प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या सरकारान ताका मान दिवपाच्या बांदिलकायेचेर भर दिलो. तेलुगू देशम पक्षाचे मुखेली एन. चंद्रबाबू नायडू, जनसेना पक्षाचे मुखेली पवन कल्याण आनी तिनूय पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी वेंचणूक रॅलीत वांटो घेतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांणी इतिहासीक 5व्या फावट राष्ट्रपती वेंचणुकेत जैत मेळयला. हे जैत म्हळ्यार देशाक आपल्याचेर आशिल्ल्या विस्वासाची आनी आशेची लक्षणां अशें म्हणत आपल्या आदींच थारायल्ल्या वेंचणुकेंतल्या जैताची पुतीन हांणी तोखणाय केली. श्रीनगरांतल्या दल तळ्यादेगेर जाल्ल्या पयल्याच फॉर्म्युला 4 कार शो वरवीं जम्मू काश्मीराची सोबीतकाय दाखोवपाक आनीक मजत जातली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. भारतांत मोटार स्पोर्ट्सांक बेसबरी व्हड संदी मेळटा आनी श्रीनगर अशे शो घडोवन हाडपा खातीर पयल्या क्रमांकार आसा अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयाच्या रजिस्ट्री वरवीं मेळिल्ल्या वेंचणूक रोख्यांचो डिजिटल डेटा वेंचणूक आयोगान आपल्या संकेतथळार अपलोड केला. ही म्हायती वेंचणूक आयोगाच्या संकेतथळार eci.gov.in/candidate-political-party ह्या संकेतथळार पळोवंक मेळटा. सर्वोच्च न्यायालयाच्या सुचोवण्या प्रमाण राजकी पक्षांनी वेंचणूक मंडळा कडेन संबंदीत आशिल्लो डेटा सीलबंद लिफाफ्यांत दिल्लो आनी लिफाफो उगड नासतना तो सर्वोच्च न्यायालयात दिल्लो अशें आयोगान सांगलां. 15 मार्चाक न्यायालयान दिल्ल्या निर्देशा प्रमाण सर्वोच्च न्यायालयाच्या रजिस्ट्रीन हो डेटा फिजिकल माध्यमांत सील कवर आनी पेनड्रायव्हांत वेंचणूक आयोगाक परतून दिला. अरुणाचल प्रदेश आनी सिक्कीम विधानसभा वेंचणुके खातीर मतमेजणीची तारीख वेंचणूक आयोगान 4 जून बदला 2 जून अशी बदल्ल्या. दोनूय राज्यांतल्या हेर कसल्याच वेळापत्रकांत तशेंच लोकसभे खातीर मतमेजणीत कसलोच बदल जावचो ना अशें निवेदनांत म्हळां. 19 एप्रिलाक जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावंड्या वांगडाच 32 वांगड्यांची सिक्कीम विधानसभा आनी 60 वांगडी अरुणाचल प्रदेश विधानसभे खातीर मतदान जातलें. 175 वांगड्यांची आंध्र प्रदेश विधानसभा वेंचणूक 13 मे दिसा एकाच पावंड्यार जातली आनी 147 वांगड्यांची ओडिशा विधानसभेची वेंचणूक लोकसभा वेंचणुके वांगडाच 13, 20, 25 मे आनी 1 जून दिसा 4 टप्प्यांनी जातली. वेंचणूक आयोगान काल सार्वत्रिक वेंचणुके वांगडाच सिक्कीम, ओडिशा, आंध्र प्रदेश आनी अरुणाचल प्रदेशांतल्या विधानसभा वेंचणुकेचें वेंचणूक वेळापत्रक जाहीर केलां. अहमदाबादच्या गुजरात विद्यापीठात जाल्ल्या हिंसाचारात 2 विदेशी विद्यार्थी जखमी जाल्ल्याचें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. तातूंतल्या एका विद्यार्थ्याक वैजकी मजत मेळ्ळ्या उपरांत हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिला अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणधीर जायस्वाल हांणी सांगलें. राज्य सरकार गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय करता आनी विदेश वेव्हार मंत्रालय गुजरात सरकाराच्या संपर्कांत आसा अशें तांणी सांगलें. सध्याची झगडी फकत भाजपा आनी काँग्रेस पक्षां मदीं न्हय तर 2 विचारसरणी मदीं आसा अशें काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी सांगलां. काल दक्षिण मुंबयत जाल्ल्या भौशीक बसकेंत उलयतना काँग्रेस सत्तेच्या विकेंद्रीकरणाचेर भर दिता जाल्यार सत्ताधारी पक्षाची विचारसरणी म्हळ्यार देशाचेर केंद्रावेल्यान राज्य करचें अशें तांणी सांगलें. मुंबयच्या महात्मा गांधी घरा आशिल्ल्या मणिभवना सावन ऑगस्ट क्रांती मैदाना मेरेन तांणी न्याय संकल्प पदयात्रा केली. बायलांच्या प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तीच्या निमाण्या खेळांत काल रातीं नवी दिल्लीच्या अरुण जेटली स्टेडियमाचेर रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू पंगडान दिल्ली कॅपिटल्साक 8 गड्यांनी हारयलें. दिल्ली कॅपिटल्सान थारायल्ल्या 114 धांवड्यांची मोख गाठतना आरसीबीन 19.3 ओव्हरींनी 2 गडे वगडायत 115 धांवड्यो केल्यो. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. भारताचे स्टार्टअप इकोसिस्टम दाखोवपी स्टार्टअप महाकुंभ नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपम हांगा आयज सावन सुरू जाता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी आज सकाळीं तेलंगणाच्या जगतियालात विजय संकल्प सभेक मार्गदर्शन करतले. रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांणी इतिहासीक 5व्या फावट राष्ट्रपती वेंचणुकेत जैत मेळयला. काल रातीं नवी दिल्लीच्या अरुण जेटली मैदानार रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरून दिल्ली कॅपिटल्साक 8 गड्यांनी हारोवन बायलां प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तीचें वस्तादपण मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.